भुरगे कितें करताले स्कुलांतल्यान येयले येवन थंय आमचे थंय सायडीन दुर्गार बीन बसताले आनी तेंच्यो त्यो सगळ्याले गेम्यो फ्री फायर पबजी सगळे बसून ते साम खेळटाले. घरा कडेन बसलो फ्री उरलो काय मोबायलाचेर उडयता. मागीर आमकां दिसलें हे भुरगे फक्त मोबायलानूच आसताले, थोडे फोटो काडटा चवथीक येवन गणपतीचो रील करता पूण घुमट वाजयना. म्हाजें नांव राहुल कृष्णानंद लोटलीकर. हांव ह्याच गांवचो तरवळे शिरोडाचो. आतां ह्या भुरग्याची क्लास फाटले सादारणपणे 2-2.5 म्हयने जातले. जुनाच्या दुसरे विका साकून आमी चालू केल्ली घेवपाक. चालू करपाचो उद्देश म्हणजे पयलीं आमचो एक 10 वर्सां पयलीं 10-12 वर्सां पयलीं आमचो एक ग्रूप आशिल्लो भुरग्यांचो हांगा. सो आमी एक 7-8 वर्सां कॉम्पिटिशनाक गेले. मागीर आमचे थोडे भुरगे कामां लागले, तांकां नायट ड्युटी आसताली, तांकां येवपाक मेळनाशिल्लें. सो अशें कारणान तो ग्रूप आमचो बंद पडलो. आमचे कडेन आनी एक्स्ट्राय मनीस नाशिल्ले म्हणजे रिप्लेसमेंट अशें. मागीर फाटलीं एक 5-6 वर्सां जालीं की आमचे वाड्या वयले कोण भुरगे इंट्रस्ट घेनाशिल्ले. इवन आमी चवथीक एकामेकागेर आरत्यांक वता वाजोवपाक. भुरगे आपूण जावन आमी बी ल्हान आसतना पयलीं म्हाका दी करताले न्ही, हे भुरगे अशे घेनाशिल्ले घुमट बी. मागीर आमच्या गांवचो एक आमचो दिपक सावड्डेकर म्हणून आसा, आमचो व्हडलो भावसो. सो तो म्हणपाक लागलो की हांकां एक ग्रूप कर रे. फाटले वर्सा चवथ जाले नंतर राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्या हांगा तेणी अनावन्स केलें की ह्या वर्साच्यान ते ऑल गोवा भुरग्यां खातीर घुमट आरती स्पर्धा आयोजीत करतले. सो तें एक आमकां इन्स्पिरेशनशें मेळ्ळें आनी तें घेवन आमी ह्या वर्साच्यान थरयलें की ह्या वर्सा आमी भुरग्यांचो आमचो ग्रूप करतले. सो आमी जुनाच्या 2nd विकाक सुरू केल्लें तेन्ना आमकां सुरवातीक एक वीक फक्त 7-8 भुरगे आशिल्ले. सुरवातीक गर्ल्स कोण नाशिल्लीं, फक्त बॉयज एक 7-8 जाणां आशिल्ले. आनी आमी अशें आमच्या वॉट्सॅप ग्रुपान बी घातलें की आमी चालू करतात, तुमच्या भुरग्यांक धाडात. दुर्गे दुर्घट भारी तुझ विण संसारी अनाथ नाथे अंबे करुणा विस्तारी वारी वारी जन्म मरणाते वारी. आतां आज आमचे हळू करून 24 भुरगे जाल्यात. चलयो आमच्यो त्यो ज्यो म्हणटाली न्ही ती आमची बरी गायता हें आमकां खबर आशिल्लें, कारण ती हांगा स्कुलान बी म्हणटात पेट्रियोटीक सिंगींग किंवा आनी कसली भावगितां बी म्हणटात स्कुलान. सो तांकां आमी पळयलें की ती बरी म्हणटात. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे जर भुरगो स्टार्ट फ्रॉम स्क्रॅच असलो म्हणजे ताणें वाजोवंकूच ना जाल्यार ताका ते दिन ता घुमटाचेर दिन आनी ता वाजोवपाकूच पयलीं शिकपाक मातसो टायम लागता. 1 2 3 4. सो हे थोडे आमचे जे वाजयतात ते पयलीं 2-3 जाणां वाजयताले, बाकीचे जे नवे तयार जाल्यार तांकां स्टार्ट फ्रॉम 0 करचें पडलें. आमी आतां एडल्ट्स जाल्या, सो आमची पीच वेगळी आसता आवाजाची, तेंची पीच मातशी वेगळी आसता. सो ती तेंचे कडेन एडजस्ट करप एक मातशें चॅलेंज आसता. आनी सगळ्यांत व्हडली चॅलेंज म्हणजे तांकां सांबाळप. थोडे मस्ती करता, थोडे वाजयता, मदींच सांगनासतना कितेंय वाजयता, एकमेका कडेन उलयत रावता, पूण आयकता ते अशी सामकी मस्तीपण करना. जसं सांज जाता तांकां सांग अशें केन्ना काय प्रॅक्टीस चालू जातली अशें जाता सामकें प्रॅक्टिसेचें. आनी येवन आतां इवन सुटी सुद्दां आसता तेन्ना ते सकाळीं आपूण जावन सद्या हांगा प्रॅक्टीस करता. आतां घुमट आरती सिजन एक्चुली श्रावणान जो सुरू जाता तो डिसेंबर पर्यंत चलता. म्हणजे कॉम्पिटिशन तरी आसता, मागीर नवरात्रांनी खंय देवळांनी कितें आसता तेन्नाय बी आमंत्रणां येतात. नवरात्र जावन सुद्दां थोडे जात्रा बी आसता, थंय बी आपयतात ग्रुपांक अशें. सो हांकांय बी आपयतले, आमंत्रणां येतलीं ल्हान भुरगीं न्ही, म्हणजे कशें दिसपाकूय बरें दिसता.
तेजे नंतर खंड पडटलो म्हणजे अशें रेगुलर परफॉर्मन्साक खंड पडटलो, पूण आमी देवळान बी सोमाराक किंवा शेनवाराक आमच्या हांगा जातात न्ही, थंय आमी वाजोवन तांकां एक चालू दवरतले, म्हणजे अशें बंद पडलें 4 म्हयने अशें करपाक दिवचें ना. आतां ह्या भुरग्यांक फुडें काडपाक आमकां आमचो रत्नदीप स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब जो आमचो स्पोर्ट्साचो आसा बेजिकली, तेणी आमकां खूब हेल्प केली. तशें गांवच्या सगळ्या लोकांनी आमकां फायनान्शियल हेल्प सगळी केली. आतां ते आमच्या गांवच्याच भुरग्यांनी सांगलां की आतां ह्या वर्सा तांकां घुमट आरती शिकोवया, फुडल्या वर्सा ते आनी मातशें बरें जातलें, पूण फ्युचरान म्हाका तांकां भजनूय शिकोवपाक जाय. भजन सद्या आमच्या गांवांत अशें भजन करपी भुरगे ना. आमी मातशें शिकल्यात आमच्या ल्हानपणान, आमी सादारणपणे करतात बसून, पूण हे भुरगे कोणूच ना भजनान. सो ह्या घुमट आरती वयल्यान तांकां फुडें भजनान व्हरपाचें. भजनांतल्यान जर एखादे भुरगे इंट्रस्टेड आसा जाल्यार तांकां फुडें क्लासिकल म्युजिकान व्हरपाचें, असो आमचो प्लॅन आसा. राहुल बाबान सामके बरे इनिशिएटीव घेवन भुरग्यांक मुखार काडपाक, मोबायला वर्ल्डांतल्यान भायर काडपा खातीर एक इनिशिएटीव घेतला. ताका एक हातभार लावचो म्हणून, आनी गांवानूय कितें तरी नवीन नविदाद अशी घडटा ताकाय बी सपोर्ट करपा लागून हांव म्हगे चलयांक हांगा धाडटा. हो एक म्हणल्यार ते मोबायलांतले हितूंतल्यान मातशें हळू पयस गेल्या आनी तांकां ते मातशे घुमटाचे बोल तेंचे तकलेन उरल्या. आनी आतां ते बेश्टे तांकां आयज आपलें हें वाजोवपा जाय. काल आपल्या ह्या सरांनी अशें केल्लें, राहुल सर काल आपल्या हें सगळें शिकयलें ते आयज आपल्या तो वाजोवपा जाय. म्हणल्यार ते आतां काल गती शिकयले त्यो आयज ते अशें वयत्यान सुद्दां अशें हें करता, वाजयता, म्हणल्यार याद करता ते. सांगता उमेद येता ताका आनी अशें दिसता की डेली वचूं आपूण दिसता, पण ते ट्युशना टायमिंगा खातीर परत मागीर तेगेले उमेद उरता पोटान. बरें शिकता, बरें शिकयता आनी अशेंच आमकां आपल्याक जाय थंय वचपाक जाय, अभ्यासा खातीर आपूण फाटीं उरता अशें म्हणजे ते चलता मनान.